नमस्कार येवकार, तुमच्या खातीर भेट घेवन येयल्ली आसा गितेश नायक हांची आम आदमी पार्टीचे एक क्रुशियल फेज जाल्ले आसा येता त्या फोंडा बायपोल इलेक्शना खातीर 15 वर्साचो एक एक्सपिरियन्स म्हणपाक शकता. 2012 असेंब्ली इलेक्शनान पांय दवरिल्लो तेंच्यांनी आनी एक मोठो गॅप घेवन आम आदमी पार्टीची टिकेट घेवन तुमच्या मुखार परत एकदा लढा दिवपाक मैदानाचेर या फावटी फोंडा बायपोल इलेक्शना खातीर देवतात. गितेश नायक, नमस्कार येवकार तुमकां. थँक्यू. सुरवात प्रिपरेशनांतल्यान करूया. थोडेच दीस उरलेले आसा इलेक्शना खातीर आनी कशी चल्ल्या तुमची तयारी? सामकी जोरान चल्ल्या. सामकी जोरान तयार आसात तुम्ही? एकदम. ओके, सो प्रिपरेशन म्हणटा तुम्ही सुंदर रित्या चल्लेलीच आसा, पूण आमी जशें की पळयता की एक कितें म्हणटा अंत्रुज म्हालान काँग्रेस धरा बीजेपी धरा हांचोच नाव परत परत येत आसताले. बट आतां तुमकां कित्याक दिसता की लोकांनी तुमचेर ट्रस्ट करचो, फोंड्याकारांनी तुमचेर ट्रस्ट करचो, त्याक तुम्ही खूप वर्सान देविल्ले आसा? हय, मागे कशें आसा, हांव एक सामान्य घरचो भुरगो आनी सगळे त्रास काडून वयर चल्लेलो भुरगो. तशें आमचे रवी सर जशे आशिल्ले ते एक तेंच्यांनी आपले पायलट म्हणून स्टार्ट केले करियर आनी गोंयचे सीएम जाले. तशेंच म्हाका त्यांच्या भशेन म्हाकाय तशेंच करपाक जाय. सामान्य मनशा भशेन म्हाका वयर चलून गोंया खातीर कितें तरी करपाक जाय. ओके, त्याच्या खातीर तुम्ही आता देविल्ले आसा आनी तुमकां दिसता लोकांनी म्हणजे आम आदमी पार्टीचे आम आदमी म्हणटात. ओके, सो ह्यान फुडें तुम्ही आम आदमी पार्टीकूच कित्याक चूज केलें अशें हांव पयलीं तुमकां विचारपाक सोदता. बिकॉज बीजेपी धरा काँग्रेस धरा हाचें नांव आमी पयलांच, बट वाय आम आदमी पार्टी? सी, नाव लोकांक सगळ्यांक खबर आसा की बीजेपीचे पॉलिसी कितें आसा, काँग्रेसीची पॉलिसी कितें आसा, दोन्ही पार्टीक लोकांक लागून कितें करता. आयचे तारखेन गरीब लोक जो आसा गोंयचो तांकां भरपूर त्रास जाता आनी श्रीमंत लोकांक कांयच त्रास जायना. कित्याक श्रीमंत लोक आपल्या वयल्या जाग्यार आसा आनी गरीब लोक आपल्या सकयल्या जाग्यार आसा. आनी आमची जी पार्टी आसा ती आमी ग्रासरूट लेवलाचेर काम करता आनी आमी कितें काम करपाचें चिंतूनच आमी फुडें सरता. सो तेका लागून आम आदमी पार्टी म्हटले तुम्ही. ओके, सो आता इतली वर्सां जाली आनी दुसऱ्यो पार्टीची खबर हांवें तुमकां सांगलीच, जाल्यार आम आदमी पार्टीन तुम्ही आयिल्ले आसा. खंय फेल जाल्ली आसा ती? बाकीचे सरकार बीजेपी धरा काँग्रेस धरा खंय फेल जाल्ली आसा आनी आम आदमी पार्टी कितें चेंजीस हाडपाक शकता हांगा? पळया, म्हाका कितें दिसता की बीजेपी सरकार आनी काँग्रेस सरकार दोगांयचे हांगा MLA आशिल्ले, सिटींग मिनिस्टर आशिल्ले, तितके सत्ता आशिल्ली तेंचे कडेन. 10 वर्सां तेंची सत्ता आशिल्ली. आतां 10 वर्सांनी तेंच्यांनी कांयच केलें ना जे आयज गरजेचें आशिल्लें फोंड्याक. तशें धरलें की आमचें ID हॉस्पिटल बालना सुंदर, पूण भितर फॅसिलिटीज कांयच ना. आयज ICU ना थंय, आयज ब्लड बँक ना. कोणाक तर रक्ताची रातची गरज पडली जाल्यार त्या रक्ताक लागून आमकां GMCन धांवचें पडटा. ती तर सोय तर आमी जर बरी करून दिवपाची केली जाल्यार आमचें हेल्थ मातशें बरें उरतलें न्ही. आयडीज खातीर फेल जाल्ले आसा का आनी कितें तुमी आयडेंटिफाय केल्ले आसा? ID आसा, मागीर पार्किंग इश्यूज आसा. पार्किंग आयज फोंड्यान इतकें गरजेचें जालां की गाडी पार्क करपाक जागो ना. जशें आमी पार्किंगाचेर जर उलयलें जाल्यार मल्टी स्टोरी आमी पार्किंग करूं शकता, बट तें करतलो जाल्यार तेका तें चिंतप जाय. फक्त आपूण MLA जालो, एकदां MLA जालो की खुशेन घरा बसलो म्हणून कामां जायना न्ही ते. सो इतके सगळे तुम्ही प्रॉब्लेम्स आयडेंटिफाय केल्ले आसा. कशी तयारी दवरतात तुम्ही हे सगळे लायक हेका लढा दिवपाक? बिकॉज तुम्ही आता ओपोजिशन जिंकले जाल्यार ओपोजिशन MLA पावतले, MLA जातले आनी पावर तरी हातीन नासलो जाल्यार खंय ना खंय तुमची जिम्मेदारी ती कशें एक्झिक्यूट करपाचें आसा तुम्ही? केजरीवाल सरा कडेन जेन्ना म्हाजी मिटींग जाली, म्हाजे जेन्ना हांवें तांकां पॉयंट्स हे मांडले तेन्ना तेंच्यांनी म्हाका सांगलें तूं फक्त 6 म्हयने लोकां कडेन माग म्हणून. आमी एक पार्टी जी आसा ती काम करपी पार्टी आसा म्हणून. जे तुझे हे कमिटमेंट आसा हॉस्पिटलाचे, ID हॉस्पिटलाचे, आमी ते 6 म्हयन्या भितर आमी हे रेग्युलायज करुया आनी ते फूल फॅसिलिटीन आमी ते हॉस्पिटल परते चालू करुया म्हणून. कित्याक आयज न्ही थंय स्पेशलिस्ट दोतोरूय ना. कितें प्रॉब्लेम जाले जाल्यार परत परत GMCन धांवचें पडटा. सो तो इश्यू हांवें सरा कडेन जेन्ना केजरीवाल सरा कडेन जेन्ना मांडलो तेन्ना केजरीवाल सरान म्हाका सांगलें तुम्ही लोकांक एकूच प्रॉमिस करा की ह्या फावटी इलेक्शन लडून दिया
आणि जे आमी पॉयंट तुमकां सांगल्या त्या पॉयंट्स जर आमी तर करून दाखयना जाल्यार नेक्स्ट टायमांनी आमी लोकां कडेन वचचें न्ही म्हणून आम आदमी स्टँड घेवची ना म्हणून फोंड्या इतको कॉन्फिडन्स तेणें म्हाका दिला. ओके, आता यान फुडें हय आता 6 महिने आम आदमी पार्टीचे नॅशनल लिडर म्हणपाक शकता केजरीवाल तांच्यांनी शब्द दिल्लो आसा 6 महिन्यांनी इलेक्ट जाल्या उपरांत जातले, पूण कशें एक्झिक्यूट करतले ही तुमची जिम्मेदारी, खंयच्यान तुमची सुरवात? सी कशें आसा आयज आमच्या गोंयांत 2 MLA आसा, एक आतां सध्या सिटींग MLA आसा, तेणी सुद्दां न्ही बाणावले तांकांय भरपूर त्रास जाले. हो क्वेश्चन जो तुमी म्हाका केलो हो क्वेश्चन तांकां केल्लो बेन्झी बाबाक पयलीं, पूण तांच्यांनी कितें केलें तो क्वेश्चन आन्सर तेन्ना केले तेणें आनी तेणें कितें सांगलें तेन्ना आपूण तर मिनिस्ट्रीन सुद्दां ना जाल्यार आपूण आपले स्वताच्या सॅलरींच्यान आपूण हें करतलो म्हणून ती तयारी तुम्ही तयारी हांवें दवरल्या. म्हणजे ही जिम्मेदारी आनी कशें आसा आमकां न्ही पार्टीचो सपोर्ट न्ही फूल कंप्लीट सपोर्ट आसा. म्हाका अशें दिसता की केजरीवाल सरकाराची जी दिल्ली चल्ल्या पयलीं दिल्ली आशिल्ली आयज गुजरातान चल्ल्या आनी जें तें काम जेन्ना आपोवन येयलो दिल्ली वचून गुजरात वचून तेन्ना म्हाका फूल कॉन्फिडन्स येयलो की बाबा ही पार्टी जर गोंयांत येयली जाल्यार आमी गोंयकार जिखले म्हणून अशें तुमचें म्हणणें. पूण गोंयान एक मोठी टिका जाता आम आदमी पार्टीची, तांकां दिल्ली मॉडेल ह्या 2 शब्दांनी वळखलें वता. ती दिल्ली मॉडेल गोंया खातीर कित मेरेन बरी आसा अशें तुमकां दिसता? गोंया खातीर कितें सुदारणा जावपाक? दिल्ली मॉडेल अशें म्हणून उपकारना. आमी कितें चिंतपाक जाय की दिल्ली केजरीवाल सरकारान कितें बरें केलें तें बरेंपण आमी तर आयज गोंयान हाडलें. तुमकां एक सादें उदाहरण दिता हांव. आयज सामान्य मनशाक न्ही इलेक्ट्रिसिटी बील भरपाक सुद्दां त्रास जाता, कित्याक ती बिलां इतकी वाडिल्लीं आसा की सादो मनीस जो कमी सॅलरीचो आसा तेंची बिलां सुद्दां भरपाक त्रास जाता. थोड्यांच्यांनी मिटर सुद्दां कट करून व्हेले. पण आमी तेजेर एक विचार कितें केला, जशें दिल्ली जेन्ना केजरीवाल सरकारान जेन्ना इलेक्ट्रिसिटी आनी उदक जेन्ना फ्री केल्लें तोच मॉडेल आमी गोंयांत हाडपाक सोदता. सो दॅट सामान्य मनीस जो आसा पळय न्ही तो सुशेगाद रावचो. तुमकां दिसता उदकाची आनी इलेक्ट्रिसिटी सारकी जी दिल्लीन प्रॉब्लेम आसा ती गोंयान आसा, और हांगा कितें आनी वेगळे इश्यूज आयडेंटिफाय जावपाक शकता? सी हांव उदकाचो प्रॉब्लेम गोंयांत आसाच ना म्हणना, पूण इलेक्ट्रिसिटी कशी आसा, इलेक्ट्रिसिटी जेन्ना फ्री जातली सगल्यांक, म्हाजो मुद्दो तो इलेक्ट्रिसिटी जेन्ना प्रत्येक घरांत फ्री जातली आनी फ्री जाली जाल्यार ते घरच्यांक मातसो सुशेग मेळटलो की बाबा हे आनी टेन्शन आपल्याचेर ना म्हणून आयज. तुम्ही असे शब्द दितात इलेक्ट्रिसिटी फ्री जावपाक शकता आमच्या गोंयान? हय नक्की. जेन्ना दिल्ली जावं शकता जाल्यार गोंयांत जावं शकना. सो आता तुम्ही इलेक्ट्रिसिटी म्हटले, एक मोठो गोंयभरान बोवाळ चालू आसा स्मार्ट मिटर्सांचो, तेजेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? बिकॉज सी एक हाल्ली आमी न्यूज ऐकली अनेक एक्टिविस्ट धरा, सो इलेक्शनाच्या नावार प्रचाराच्या नावार हांगा स्मार्ट मिटरूय जावपाक शकता अशें म्हणणें. तुमचें कितें आसा? हांवें ती इंटरव्यू पळयल्ली. लुईस गोन्स बाबान क्लियरली मेन्शन केला त्याच्या स्पीचीन की बाबा ते कंप्लिटली इलेक्शनाक लागून ते स्मार्ट मिटर वाटपाची तयारी चल्ल्या म्हणून. सो समवेअर आय ऑल्सो एग्री विथ दॅट स्टेटमेंट. स्मार्ट मिटर्सांच्या बद्दल तुमचे डेफिनेशन सांगपाक शकता? तुम्ही कितें त्रास दिवपाक शकता स्मार्ट मिटर्स आनी कितके बरे जावपाक शकता? बिकॉज स्मार्ट मिटर म्हटलो आतां एक नवे जनरेशन ऑफकोर्स स्मार्ट मिटर्स येवपा सारकी परिस्थिती आता आसा. सो कशें दिसता तुमकां स्मार्ट मिटर्स येवपाक जाय? म्हाका कितें दिसता जाणा, स्मार्ट मिटर बी आमकां कांयच नाका. बिकॉज आमचें मेन एम कितें आसा की ती इलेक्ट्रिसिटीच फ्री करची म्हणून लोकांक. अरे वा. ओके, सो आता लास्ट असेंब्ली इलेक्शनान आम आदमी पार्टीचे सुरेल तिळवे तांच्यांनी कंटेस्ट केल्लो. आंकडो आसलो 620 वोट्साचो. 6व्या नंबराचेर आसली आम आदमी पार्टी. आता खंय मेरेन पावपाचे तुमचो एम आसा? आमचे कडेन आतां सद्या तरेन तरी 9,000+ वोट आमचे कडेन सारके एश्युरन्स आसा. 9,000+ वोट? 9,000+. कित्याक आमी न्ही आतां सुरेल तिळवे बाबान जें काम केल्लें पळय न्ही तेंच काम आमी फुडें कंटिन्यू केलां आनी तें मातशें आनी तेज्या पेक्षा आमी चड काम करूंक लागल्या. आय वॉज अ सायलंट प्लेयर. सदांच पार्टीन म्हाका सांगलेलें यू बी अ सायलंट प्लेयर. लास्ट टायम एट द टायम ऑफ डिक्लेरेशन वील डिक्लेअर युअर टिकेट म्हणून. टील दॅट यू बी अ सायलंट प्लेयर. आनी आमी सायलंट खेळून सायलंटली आमी लोकांचें काम करून
आमी आमचो स्टँड घेतलेलो सायज. हो सायलेंट प्लेयर तुम्ही केन्नाच्यान जाल्ले आसा? आय मीन ह्याच्यान पयलीं तुमी UGTP नसले, सो केन्ना हाज्या पयलीं पळया तीन म्हाजे तशें तुमकां सांगचें म्हटल्यार 2012 हांव NCP यूथ सेक्रेटरी जालो स्टेट लेवल. हय. त्याच्या नंतर हांवें त्याच मोमेंटाक हांवें टिकेटीची तयारी केली. त्या मोमेंटाक म्हाका शरद पवार साहेबान सांगलेलें की हांव तुका ही टिकेट दितलोच म्हणून. आनी त्या टायमार म्हाजे जे कार्यकर्ता आशिल्ले आय वॉज सारको यंग ब्लड कसो म्हटल्यार जाता. आनी त्या टायमार म्हाजी मशाल रॅली आशिल्ली, म्हाजी जनरल मिटींग आशिल्ली. म्हाका थोडे ट्रॅक्स मेळना तेन्ना. इवन म्हाका लिगली सोडून येवपाची सोडून अशें म्हटल्यार हांवें जितकी इतकी तयारी केली, पण लास्ट टायमार तेंची युती जाली आनी युती जाल्ल्या कारणान तेंच्यांनी म्हाका टिकेट ना म्हटली. अच्छा. मागीर आम आदमी पार्टीन येवपाची तुमची तयारी? आम आदमी पार्टीन येवपाची म्हाजी जाली 1 वर्स जाली तयारी चालू आशिल्ली आनी हांव ते सायलेंटली काम करतालो. केजरीवाल सरान म्हाका सारकें सिस्टमॅटीक म्हाका सारको हें केला, डिक्लेअर केला. ओके. युती तुम्ही शब्द वापरलो, अलायन्स या शब्दाचेर एक मातसो जोर दिवया. अलायन्स तर सध्या तरी ना, पूण एज तुमचो ओपिनियन, तुम्ही गोंयान वावरतात, तुमचो ओपिनियन गरज आसा अलायन्साची अशी दिसता तुमकां? म्हाका दिसता न्ही, म्हाका तर हे 8 म्हयने दिले आनी ह्या 8 म्हयन्यान आमी जितकें काम करून दाखयतले त्या कामाचेर न्ही फुडले 2027 इलेक्शन आमी मेजॉरिटीन जिखून दाखयतले. म्हणजे ती तयारी आमची 100% आसा आनी फुडल्या सरकारां आमचें आसतलें. म्हणजे तुम्ही एकटे जिखपाक शकता अशी तुम्ही एकटे अशें? हय, पार्टी लेवलाचेर म्हणटा तुमकां. बिकॉज आमी इफ गोंयच्या भायरूय पयलें जाल्यार अशे खूब लढा दिल्ले आसा जितून अलायन्स न जाल्ल्या खातीर आम आदमी पार्टी थोड्या वोट्सा खातीर हारलेली आसा. अशें आतां गोंयान ही परिस्थिती कशी दिसता तुमकां? ना, आतां कशें आसा, आमची जी टीम आसा न्ही, कोर कमिटी आसा, ती न्ही सारकी इतकी पावरफूल जाल्ली आसा की आमचे पर डे पर मिनीट फूल काम चाललेलें आसा जोरान सारकें. आनी त्या स्पिडीन जर पळयत न्ही जाल्यार म्हाका दिसता 2027 इलेक्शन आमी 100% जिखतले. आनी हें हांव तर जिखलो इलेक्शन 8 म्हयन्याक लागून. हांव लोकांक तें सुद्दां सांगूंक सोदतां की म्हाका एकदां वोट करून दिया. तुमी BJPकूय वोट करून पळयलें, तुमी काँग्रेसीकूय वोट करून पळयलें. दोगांयनी जें गरजेचें आशिल्लें, आतां हॉस्पिटल बांदलेलें केन्ना, आयज थंय रेडिओलॉजिस्ट सगळे हाडून दवरले आसा ID हॉस्पिटलान, पूण रेडिओलॉजिस्ट ना. सो म्हाका कितें दिसता की हांव तुमचे कडेन फक्त 8 म्हयने मागता लोकां कडेन. हांव प्रूव करून दाखोवंक सोदतां विथ द एश्युरन्स ऑफ मिस्टर केजरीवाल सर की आमच्या कामाचेर तुमी फुडलें डिसिजन घेया. हे 8 म्हयन्यान तुमी फुडलें डिसिजन घेया. तुमी 5 वर्सां एक मनशाक दिता आनी त्या 5 वर्सां तो 1 वर्स सुद्दां आपलें काम करना, पूण त्या 5 वर्सां तुमी ताका सोंसचो पडटा. ह्या इलेक्शनाक फक्त 8 म्हयने आसा. 8 म्हयन्यान फुडलें इलेक्शन आसा. सो तुमचे कडेन चान्स आसा की एक नव्या मनशाक ही टिकेट दिवन तो नवो मनीस कितें करूं शकता. तुमी आयज दिल्ली मॉडेल म्हणटा जाल्यार दिल्ली मॉडेल तर गोंयान हाडलो आनी तो कसो हाडलो, बरे भशेन हाडलो जाल्यार गोंयकारांचेंच बरें जातलें न्हू. तुम्ही स्वताक भंडारी लिडर म्हणटात. सो एक आमी पळयलें की रवी नायकाचें जेन्ना निधन जालें तेन्ना भंडारी जे लिडर्स आसा तेंच्यांनी उलो मारलो रितेशाक टिकेट दिवची. तांचो कित मेरेन, भंडारी लिडर्साचो कित मेरेन तुमकां सपोर्ट आसा? भंडारी लिडर्सान उलो मारलो कसो मारलो म्हाका खबर ना, बट हांव कितें म्हणूंक सोदतां की भंडारी समाजान म्हाकाय आयज उलो दिला की तूं फुडें सर म्हणून. कळ्ळें न्ही, कित्याक भंडारींक सगल्यांक खबर आसा की एक सामान्य भंडारी जो आसा पळय न्हू, तो आजुनूय कितके त्रास काडटा ते. आमी भुरगेपणाच्यान त्रास काडून मनीस येयल्ले आसा, स्वताचे मेहनतीन आमी वयर सरलेले आसा. तशेंच हांव रवी नायक सराक सदांच रिस्पेक्ट दितां ह्या गोश्टीक, कित्याक त्या मनशा कडेन केन्ना कांयच नाशिल्लें, त्या मनशान आपले टीम एक केली आनी आपूण CM पर्यंत पावलो. तशेंच हांव म्हाजेंच उलयना, हांव म्हाज्या जाग्यार आनी खंयचोय सामान्य तरी हे आशिल्लो बहुजन आमचो भंडारी समाजाचो मनीस आशिल्लो न्ही जाल्यार ताका सुद्दां तर आयज टिकेट दिल्ली न्ही जाल्यार म्हाज्या जिवाक बरें दिसता आशिल्लें. हांव गोल्डन स्पूनान जगलेलो मनीस न्ही. ह्यान फुडें तुमी आतां जशें की म्हटलें, आतां भंडारी समाजातलो रितेश नायकूय आसा आनी तुमी मान दवरता त्यांच्या फादराक रवी नायकाक.
आता कशें कितें म्हणणें आसा तांची लिगसी रितेश नायक करपाक शकतले ह्यान फुडें? आतां तेच म्हटलें न्ही तुमकां हांवें, लिगसी दवरपाक ते लिगसी त्या मनशा प्रमाणे मनीस आसूंक जाय. भले तेजो चेडो रितेश नायक, बट रितेश नायकान ते दीस पळोवना जे रवी नायक सरान पळयले ते, जे त्रास रवी नायक सरान काडले ते आयज रितेश नायकान काडूना. रितेश नायकाक सगळे बसलेले कडेन सगळे आरामात मेळ्ळेले आसा. तो सामान्य कसो जालो? प्रॉब्लेम नेपोटिझमा कडेन आसा काय त्याच्या लिडरशिपा कडेन आसा? ना ना, लिडरशिपाचेर कांय ना. ना ना, लिडरशिपाचेर हांव कांयच उलयना. हांव फक्त इतकें म्हणूंक सोदतां की एक सामान्य मनशाक ती तिकेट दिवची आशिल्ली. कित्याक म्हाका तशें म्हणना ते कोणाकूय फाल्यां सकाळी 2027 इलेक्शनाक तर खंयचीय पार्टी एक सामान्य मनशाक तिकेट दिता जाल्यार तेन्ना सुद्दां म्हाका ती गोश्ट आवडटली. आनी फुडें फोंडा वाठारा कडेन वळटा हांव. हय, फोंडेकारांक कितें म्हणणें आसा तुमचें? कितें मेसेज दिवपाक सोदता तुमी तुमच्या तर्फे? फोंडेकारांक फक्त एकूच मेसेज दिवपाक सोदता हांव, म्हाका फक्त 8 म्हयन्याचो टायम दिया, जिखोवन दिया. ह्या 8 म्हयन्यात जें फोंड्यान 10 वर्सां काम जालें ना तें हांव 8 म्हयन्या भितर काम करून दाखयतां. आनी ह्यान फुडें तर हांवें तें काम केलें ना जाल्यार ह्यान फुडें हांव इलेक्शन म्हणटा तें केन्ना तोंडान नांव सुद्दां घेवचो ना, केन्नाच तुमचे कडेन वोट सुद्दां मागपाक येवचो ना. पूण ही गॅरंटी दिता की जें कामां पेंडींग आसा ती सगळीं हांव करून दाखयतलो म्हणून. इतको मोठो प्रॉमिस तुमी फोंडेकारांक आयज केल्लोच आसा. हय, ह्यान फुडें हांव निमाण्या भागा कडेन पावता. कितें एक इलेक्ट जाल्या उपरांत पयलें प्रायोरिटी काम तुमी कितें दवरतले इतकें सांगून तुमी आयचो हे निमाण्या भागाक पावया आमी. सगळ्यान प्रायोरिटीचें काम आसतलें फोंडेकारांचें आमचें ID हॉस्पिटल विथ फूल फ्लॅश रनिंग. आनी तेज्या नंतर जेन्ना आमची सरकार आयली जाल्यार फ्री इलेक्ट्रिसिटी आनी फ्री वॉटर. हे तुमचे पहिले 3 प्रायोरिटी काम म्हणपाक शकता फोंडेकारां Yes, खातीर. yes. तर हे आशिल्ले आमच्या मुखार गितेश नायक, आम आदमी पार्टीचो एक क्रुशियल फेस आमी म्हणपाक शकता.